आतां पर्यंत इनवॉल्ड ना. आतां सगळे कन्सेंट कोणें मारिल्लो पळय सायन तांकां विचारप्रसाद घेतिल्लो काय ना तो कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं. समज कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं तेन्नाच तांणी सरकाराक सांगिल्लें हें तेन्ना सरकार पळयतलें आशिल्लें. दे शूड हॅव बीन क्लियर दॅट टायम. आज उलोवन फायदो ना, कित्याक ज्या लोक पळयताले तांणीच सायन मारले. सो आतां जेन्ना ग्रामस्थ हातान घेवन पळयता की आपलो देव काप्रेश्वर भितर येवपाक जाय, ते योग्य पद्धतीन ते सगळे करूंक ते सोदतात, ते योग्य पद्धतीन तांणी करचें. हें म्हणजे कोण सांगता पळय मारल्या का मारून पळय हांव कांयच उलोवंक शकना. PWD गव्हर्मेंट, सुप्रीम कोर्ट ज्युडिशरी, इट इज मारून जाल्यार कंटेम्प जाता आनी कंटेम्प सुप्रीम कोर्टाचो यू नो वॉट इट इज. सो आय विल नॉट टॉक ऑन दीस. whoever is डेमोक्रेसी मध्ये इट्स फ्री टू टेल द वर्ल्ड की आपणे मारुना मारल्या कितें ती. आनी मारुना मारल्या पिलर वयर येता पर्यंत तूं कित्याक राविल्लो. अलायनमेंट जेन्ना अशी लायन येता तूं टाक करून शिफ्ट कर म्हणटा. तूं पयलींच सांग मरे ही लायनीन हें येता काय ना. चॅपल काडटना तूं ओगी रावला, चर्च फाटल्यान वता आसतना तुमी ओगी रावल्या. म्हणजे तुमी राजकारण करपाकूच रावले अशें न्ही. जेन्ना तुमकां दिश्टी पडलें चर्च फाटल्यान गेली तुमी बोवाळ करूं नाशिल्लो, चॅपल काडल्यान रिलोकेट केल्लें करूं नाशिल्लो, पिलर येवंक लागले करूं नाशिल्लें, आनी सडनली तुमी जेन्ना देव काप्रेश्वराची गजाल तुमी उलोवंक लागता म्हणजे कितें राजकारण. सो लेट अस नॉट गो बॅक. whatever is there for to be done, we will ensure it is done without any political interference. आणि एक मिनिस्टर खूप जणांनी म्हटलं की पॉलिटिशियन साइन मारलेलो ते लोक आता ग्रामस्था वांगडा आसा उभे शिफ्टिंग करपा खातीर. ज्या लोकांनी कन्सेंटाचेर साइन मारलेलो पळय ते आता ग्रामस्था वांगडा आसा. हांवें तुका परत सांगलें हातूंत राजकारण नाका. पूर्ण लोक जे देव काप्रेश्वराक मानता त्या लोकांनी सगळ्यांनी बरोबर रावन करून घेवचें आणि शिमे भितर देवाची आमी परत स्थापना करता आसतना जो देव जागो दितलो तर सगळ्यांनी येवचें. हातूंत म्हजी तुजी टीम कांयच ना. ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, खंयचेय लोक आसूं, कितेंय आसूं, जे मानतात तांकां आसा तांकां डेफिनेटली एक हें आसा की हातूंत तें घेवन बसच्या पेक्षा पॉझिटिव्हली देवाचें काम करून देवाक शिमे भितर काम करून स्थापना करून दिवची ही एकूच म्हजी मागणी. तातूंत आनी हांव बाकीचे फुडले उलोवन ताजेर म्हाका परत फाटल्यान वचपाचें ना. जातूंतल्यान तुमकां ऑलरेडी सगळें क्लियर सांगिल्लें आसा पयलीं म्हज्या बायटार. उलयता इतलें कमी आसतलें फुडें या. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो पुलीस कंप्लेंट जाता पळय सर, तुमी काय पळयता एक्टिविस्टांचेर पुलीस कंप्लेंट रजिस्टर पळय हांव एक्टिविस्टाक ते दिसा ब्लेम करना. म्हाकाय गाळ्यो मारल्यो आसतल्यो. देवाची भावना जाका आसा ती भायर येतलीच. पूण ही भावना भायर येता आसतना एकदां एक्टिविस्टांक मिसगायड केल्ले आसतात, मिसकम्युनिकेशन केल्लें आसता. हे खातीर तांकां सुप्रीम कोर्टाचें खबर आसचें ना जें आयलें. ताज्या खातीर हे एक्टिविस्ट जे दिसा केल्ले बाकीचे मुख्यमंत्र्याक हांवें क्लियर एकूच सांगलां की तांचेर एक्शन घेवपाचें ना म्हणून. तांचें एक्शन घेवं नाका कित्याक ते दिसा जबाबदारी तांकां कित्याक ते आयले ते भावनेन आयले. आमचे हिंदू बांदव जेन्ना ते दिसा गेले थंय भावनेन गेलो की देवा खाली जा. अरे समज तशेंच जाल्लें आमी कोणी धांवतले आशिल्ले जाका खबरूच नाशिल्लें ना ती मागीर उलया. पूण जेका एक्टिविस्ट आनी बाकीचे जे लोक आयले मुख्यमंत्र्याक हांवें व्हेरी क्लियरली रिक्वेस्ट केला आनी सांगला की एक्शन कांयच जावपाक जायना एक्टिविस्टांचेर आनी नांवां घेवन तांची परत तांचेर केसीय पडपाक जायना. कित्याक त्या दिसाची गजाल जाली इट वेंट आउट ऑफ प्रोपोर्शन बिकॉज ऑफ वॉट एवर हॅपन डेट. तुमी मिडिया भाव थंय आशिल्ले, तुवें आशिल्लो त्या दिसा थंय. तुवें तर 24 वरां केला कळ्ळें. रातचो बाबडो 3 पर्यंत सकाळीं आशिल्लो. सो सगळे मिडियाक खबर आसा. सो तांणी त्या प्रमाणे तुमी फुडें वता आसतना एक्टिविस्टांक आनी कोण आयिल्ले तांकां तांचेर कांय एक्शन घेवं नाका म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केला. सो PWDन कितें कंप्लेन फायल केल्या पुलिसीचेर आनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें ते कंप्लेनीचेर कांयच एक्शन जावंक ना. मायकल पण पावलो की राजकारण मायकल ते मायकलाक विचार मरे. पण मायकलाक अशेंय म्हणलां की देव काप्रेश्वर पळोवन घेतलो म्हणून आमदाराक म्हणून. कोंकणीन एक म्हण आसा काक शाप गौ न हंती. कळ्ळें कितें म्हणटा ते. काक शाप गौ न हंती म्हणजे कावळ्याच्या श्रापान गाय मरना. सो कोण कितें उलयता ताजेर हांव आनी फुडें उलोवचो ना. कोणाक उलोवंक जाय ते उलोव न्ही. तुका हाजेर तुका सगळें कळटलें. पण बाबा आनी एक म्हणटा ते कॉपेलांचेर आतां कितें म्हणना ती बांदून दितली वो कितें आसता. कॉपेला ऑलरेडी बांदपाक घेतली. फायनान्शियल असिस्टंट तांकां जाय ते दिलें. तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह जे म्हजे कडेन येता तांकां वारंवार कितें कितें जाय थंय कांयच कमी पडपाक जायना म्हणून क्लियर सांगलां. कॉन्ट्रॅक्टर एंड द कमिटी हू इज रिप्रेझेंटिंग द चॅपल आर कोऑर्डिनेटिंग. थंय ऑलरेडी ते चडावाचेर चॅपल येवंक लागले. सो म्हाका दिसता तुमकां चॅपल आनी इल्लें आसतना वयर
वयर सरतले उरतलो फक्त आता आमचो देव कापरेश्वराचे जे आमचे आज भाविक आनी आमचे ग्रामस्थ जे आयले आमचे पंचायत जे आयले सरपंच वॉर्ड मेंबर जे आयले आसा ते योग्य दिशेन जे प्रसाद घेवन तांचे बाकीच्या ज्येश्ठांक घेवन वतले आनी सांगतले ते प्रमाणे करतले आनी हे करता आसतना सगळे हांव हाज्या आयच्यानूय म्हणटा की कोण ऑपोजिशन आशिल्ले नाशिल्ले कुशीक दवरा फाटले कोण कॉन्टेस्ट करताले न करताले कुशीक दवरा ह्या हातून एक जायात आनी फुडले विचार सारखे व्हरया पर्वरच्या खातीर आणि पर्वरच्या लोकांक खातीर दिशाभूल न जाता राजकारण न करता. सर एक पांडुरंग मडकयकर स्टेटमेंट